हॅलो, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. तर हांव आयज घेवन येयल्लें आसा सादी आनी सिंपल अशी रेसिपी सुके सुंगटाचें हुमण. तर सगळ्यात पयलीं मसालो तयार करून घेवया. मसाल्या खातीर घेतल्या खोबरें, मिरसांग्यो, सुकी कोथमीर, कांदो, आमटाण आनी हळद घालून हे सगळे बारीक वांटून घेवया. टमाट आनी कांदो चिरून घेतल्या फोडणेक आनी सुकी सुंगटां आसा ती पाण्यान दवरल्या भिजत. आतां एका तोपान तेल घालून बरेशे कांदो भाजून घेवया. पळयात कांदो बरो तळसल्लो आसा. आतां टमाट घालता आनी बरें तळसून घेता परतून. हे तळसून जाल्या उपरांत घालता सुकी सुंगटां. आणि परतून एकदा हे सगळे तळसून घेवया. आतां हे बरें तळसून जाल्ले आसा. आतां घालया वाटलेले आळें. बरें मिक्स करून घेवन तुमकां जाय तितलें पाणी घालून दाट जाय जाल्यार दाट नाजाल्यार पातळ जाल्यार मातशें पातळ करून बरें मीठ घालून शिजून घेवया. हे पळयात हांगा आमचें हुमण आसा तें शिजपाक लागल्या आनी बरें शिजून रेडी जाल्लें आसा हे सुके सुंगटाचें हुमण. तर तुमकां जर म्हाजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा. थँक्यू.